आज 41 वर्सां पूर्ण जाता ह्या 6 एप्रिला सबंद गोंयभर आनी भारतभर मोठो कार्यक्रम कोविड आसा पूण तो मोठो तसो कार्यक्रम दवरूंक ना पूण ह्या वेळा कार्यक्रम आसा तो प्रत्येक बुथाचेर आमचे कार्यकर्ते प्रत्येक घराच्या वयर सगळे हितचिंतक आणि जे बाकीचे आसात सपोर्टर तांच्या घराचेर बावटो लायतले बीजेपीचे आणि चौकान मोठो बावटो लावन सेलिब्रेशन करतले कारण कोविडाचो प्रॉब्लेम असल्या कारणान मोठे फंक्शन तशें जावचें ना 6 एप्रील इज अ फाउंडेशन ऑफ द बीजेपी हो मोठ्या प्रमाणात बूथ लेवल वचले आमी सगळे आणि हो कार्यक्रम 6 एप्रिलाक करपाचे आसा त्याच बरोबर आणि एक कार्यक्रम जो लोकां खातीर कांय लोकांक त्रास जाता हेल्थान वचपाक इंजेक्शन घेवपाक आता कितें सरकारान केला सेंट्रल गव्हर्मेंटान फॉर 1 एप्रील ऑनवर्ड्स 45 एंड एबाव सगळ्यांक इंजेक्शनां दितले आता जवळ जवळ 8 दिसां पयलीं सुकूर पंचायतीन 15-16 दिसा सबंद लोकां खातीर तांच्यांनी पंचायतीन लोकांक सगळ्यांक ती इंजेक्शन जायला हा पळय तो कंट्रोल करपाक तेणी तो प्रोविजन केल्ले आहा दुसरें 100% चडशा फार्मरांक बाबड्यांक किसान कार्डाची फॅसिलिटी जी कोणाक पावोंक ना तो 100% ती कवरेज तेंच्यांनी ऑलरेडी डिपार्टमेंट बसयल्लो आसा फक्त ते किसान कार्ड कृषी कार्ड करपाक 12 फार्म प्रोडक्ट जे लोक तांकां बाबड्यांक खबरूच नासली जर तर म्हाज्या शेतान कितें पिकता ती पीक खंय विकपाची पळय ती सो तें ऑर्गनायजेशन क्रिएट करपाक 12 तेंच्यांनी तजवीज केल्ली आसा एवरी तालुकान एक ते ऑर्गनायजेशन आसतलें सो फार्मरांक आनी भिवपाची गरज ना कित्याक बाबा जर तर जे कोण फूल फ्लॅश फार्मिंगेन वचूंक सोदता तेंच्यांनी वयचें आनी जे ऑर्गनायजेशन तेंची टायअप करून तेंच्यांनी आपलो प्रोडक्ट तांकां विकपाक दिवचो 3 crore इज बीन प्रोविजन केल्लें आसा जे वेजिटेबल प्रोडक्ट्स आहा पळय ते तांकां बूस्ट दिवपाक तशेंच पळोवंक गेल्यार हेल्थ सेक्टर कोविडा मुळे सगळ्याकूच इम्पॉर्टन्स कळ्ळो आसा हेल्थ सेक्टराचो कितें पळय तो आनी जे जे वाड्यान कोविडी ह्या प्रमाणे आपले हे दाखोवंक लागला तितून दुसऱ्या सेक्टरान जो हेल्थ म्हणटा पळय तितून हे फावटी 20% इन्क्रीज म्हणजे 1719 crore गेल्या बजेटाकून एक 20% सुबेज प्रोविजन केल्लें आसा तितून इम्पॉर्टंट म्हटल्यार 50 crore तेंच्यांनी बजेट प्रोविजन केल्लें आहा फॉर स्पेशलिटी वॉर्ड जी आमची सुपर स्पेशलिटी जीएमसी जी बिल्डिंग तितून जे आनी इम्प्रुवमेंट अपग्रेडेशन करपाक 50 कोटीचे प्रोविजन केल्लें आसा मोबायल डेंटल वॅन तेजें प्रोविजन केल्लें आसा आनी खुशी भोगता सांगपाक की आयुष हॉस्पिटल जे काम चालू आहा ऑलरेडी तितून 2 डिसेंबर 2021 ते कंप्लीट जावपाचें म्हणून बजेटान ते कितें आहा तितून तेका एक्स्ट्रा कितें प्रोविजन आहा ते आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी जावं बाकीची तालिगांव जावं पर्वरी ती कॉन्स्टिट्युएन्सी कवर करून एक स्पेशल प्लांट येता आमच्या फक्त हे एरियेक तो रॉ वॉटर ट्रीट करून आमकां फुडें दितलो तितून फिशींग एक्टिविटी आमी दर्यादेग भाग जाल्ल्या कारणान चडशी एक डिपेंडंट एक 30 to 40% आमचे जे नुस्तेकार भाव आहा तेंच्या खातीर भरपूर सवलती आमी गव्हर्मेंटान हे केल्ले आसा ते 100% किसान क्रेडीट कार्ड कवरेज तेंच्यांनी ती एक डिपार्टमेंट सेट केल्लो आहा की सगळे जे आमचे फिशरमॅन भाव आहा तेंच्यांनी हेजी फॅसिलिटी जी प्रोविजन करून दवरल्या पळय ती घेवची टू प्रमोट इनलँड फिशींग तेकाय एक 3 crore 60 lakhs तेंच्यांनी प्रोविजन केल्लें आसा एक 14 कोटी प्रोविजन केल्लें आसा सबसिडायड फ्युअल जे आतां आमचे बारीक नुस्तेकार जे आहा जे आपापल्यो बोटी आपापल्यो जे व्हडी घेवन वयता तेंच्या फ्युलाक जे वेट केलें लागता तेंकां स्पेशल सबसिडी आहा तितून सोशल वेलफेअरान फॉर DDSY स्कीम 365 crore प्रोविजन केल्लें आसा आनी जी 2000 रुपया आसली ती 2500 रुपया खंय तरी म्हारगाय वाडल्या कारणान आनी जे कितें बारीक मोठे जे लोकांक लागता कित्याक ह्या दिसांनी मातशें कोविडा मुळे लोकांचे प्रेशर पडलेलो आहा आनी स्पेशल म्हटल्यार इकॉनॉमी जी मातशी स्लो जाल्ली आहा त्या कारणाक लागून खंय तरी गव्हर्मेंटान तें मनान धरलेलें आसा की 2500 रुपया केले जे 2000 रुपया आसले पळय ते आनी 5 crore रुपया जे ट्रेडिशनल आमचे जे आहा जे माले जावं मागीर रेनेर जावं पाव करता ते पदेर जावं तांकां सगळ्यांक तेंच्यांनी 5 crore रुपया प्रोविजन केल्लो आसा की तेंच्या वेलफेअरा खातीर आग्याची गजाल आमच्या लोकांक मुंबय बेंगलोर पुणा वयचे पडटाले पीजी करपाक पण आता ह्या बजेटान ताणें घातलेलें आसा सगळ्यात दुसरी एक गजाल आसा नवीन शिक्षणीक धोरण जे 34 वर्सां पयलीं जाल्लें एड्युकेशन पॉलिसी 1986 पॉलिसी वी वर इम्प्लिमेंटेड फ्रॉम दॅट टू नाव 34 वर्सां जालीं तातूंत खूब बदल केला
आणि हे शिक्षण म्हणटा ते रोजगार युक्त अशें शिक्षण, फक्त पुस्तकी ज्ञान नाही, तर भुरगो 8वी पासून जो शिकतलो तो फुडें ताका पास जाल्या नंतर ताबडतोब रोजगार मेळटलो, तेजी व्यवसाय तेणी करूं येता किंवा ताका नोकरी मेळूं शकता, अशे तरेचें शिक्षण. आनी एक सगळ्यांत म्हत्वाचें जे काम केल्लें आसा, फाटले 20 वर्सां सुद्दां कोणी अशें करूंक ना, ते ह्या बजेटान आसा, ते म्हळ्यार SSC आनी 12th स्टँडर्ड स्टुडंटांक खास करून जे खूब डिफिकल्टी आसली भुरग्यांक, आपूण 10वी पास जालो, 12वी पास जालो नंतर फुडें कितें करप, खास बजेटान हांगा केल्लें आसा की तांकां करियर गायडन्स एट एवरी स्कूल, म्हणजे गव्हर्मेंटाचो मनीस थंय वचून तांकां 10वीच्या आनी 12वीच्या भुरग्यांक करियर गायडन्स. अँड सेकंडली कोचिंग फॉर हायर स्टडीज, जे कॉम्पिटिटीव एग्जाम्स आसता पळय, UPSC GPSC, तांचोय बजेटीन आस्पाव केल्लो आसा की आमचे गोंयचे भुरगे UPSC GPSC पास जावपाक खूब फाटीं आसा. UPSC तर नाच, 1-2 भुरगे कोणी पास जाले आसतले. त्या खातीर तांकां मार्गदर्शन करपा खातीर हे मोठें काम फर्स्ट टायम आमचे गोंयचे भुरगे IAS ऑफिसर कित्याक जायना, IPS कित्याक जायना, कारण UPSC परीक्षेन मार्गदर्शन करपी आमचे कडेन नाशिल्ले. हे मोठें काम आमच्या CMन ते केल्लें आसा. Of the private buses. Coming to the home department, Global Goans program. This is one program where all the groups जे हातात तू जाणा आमचे out of Goa, the lot of groups, lot of NRIs have formed groups with various names in with regards to Goa, but nobody has brought them under one single umbrella. So with this Global Goans program, the CM has tried to connect all these groups, all these NRIs from Goa who are based under this one umbrella and give them support in terms of finance, in terms of issues, grievances. This Global Goans program will help give that security to Goans who are not in the country but they are working outside. Freedom fighters, all the freedom fighters are going to be felicitated, being the 60th year of liberation, so they are also been taken care of. Je seafarers ha, charioty je ha, they bahar ha, you know that they've been in the limelight now because various issues to get them in, but that has been resolved with the CM. But also they had a pension scheme. They revived this pension scheme again for all our seafarers, all those who are working hard outside in the seas. They also been taken care of. Coming to town and country planning, we have seen a lot of people. This time now, the government is moving towards technology. So they have started this online building plan approval management system. Je single houses are there, they're already on the system, but he has extended this to even cover multi-dwelling houses. When families want to build 2-3 houses, they can also go online and get all their plans passed online. And another big sector relief is for the real estate sector is the reduction of infrastructure tax by 30% for the next 6 months. So you'll see a boost in that sector as well. Coming to our ministers, Michael Lobo's ministry, Science and Technology, 1 crore has been sanctioned towards undertaking research and conducting workshops in various fields of science and technology and innovation. Then IT department, that department also, तुम्ही जाणा की citizen service centers are. Nowadays everything is online and जे citizen service centers have been moved to each and every village in Goa. So they want to increase that number to 150. आता हे citizen service center किती जाता? Since everything is online, खूप लोकांक they don't know how to apply online for your PAN card, your Aadhaar card, FDA license तुका जाय, excise license जाय, they don't know how to do it. But they can go to the nearest place, no need of going to your capital, Panjim or Taluka headquarters. So nearest तुझ्या गावानूच एक citizen service center असतलो, you go there and that person will guide you and process your application, income certificate, residence certificate, whatever you need will be processed very close to your doorstep. So we are very grateful to him for that. Labor employment, when you talk about labor employment in the CM speech, तुम्ही जाणा की जायते आमचे locals are taken on contract. आणि तांकां जॉब सिक्युरिटी ना. एवरी इयर द गवर्नमेंट रिन्यूज द कॉन्ट्रॅक्ट 1 year. You don't know whether next year they renew करतले करचे ना ते. But he has given them job security. Those who have been working for 10 years, he said he's going to absorb them in the system and make it permanent. So he's thought of even these simple people, simple गोंयकार जे हा who don't have security, they don't know whether next year आमचे renew करतले करचे ना ते. तेका पासून CM said 10 years you have done will absorb you into the system. So we are really grateful to him for that. एक्सायज म्हणजे तूं एक्सायज आमकां स्पेशली हिंगा कोस्टल बेल्टान जायते टेम्पररी एक्सायज लायसन्स दिल्ले आहा बिकॉज तूं जाणा आमचे कलंगूट बेल्ट इज अ कोस्टल बेल्ट बिजनेस इज 6 months and lot of people apply for temporary excise. So a temporary excise is always 6 months, but this time CM has promised to increase that period for them. So tenka pasun आता they can stress because slowly we are becoming a 365 days destination. So this excise license extending
म्हाज्या दोन्ही मित्रांनी कांय गजाली सांगलेल्यो आसात. एक दोन मुद्दे उरले ते हांव तुमकां सांगता. खास करून हो जो बजेट आसा की कर वाड म्हणजे एडिशनल टॅक्स न लायता सामान्य मनशाचो हो अर्थसंकल्प आसा अशें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. कारण कित्याक आतां ताणें सांगलें त्या प्रमाणे की विधवा बायलांक 2,500 केले, सामान्य बायल. दुसरे भूमिपुत्र अधिकारिता योजना म्हणजे घरां जी आमची कुमदाचे जागेन आसा, आफ्रोमॅन्थन आसा, गव्हर्मेंटाच्या जागेन आसा किंवा इतर जागेन आसा, ती सगळी जागा घर नंबर दिवप आणि लिगल कलेक्टर मार्फत कमिटी काडून ती लिगलायज करप, ही दुसरी गजाल. तिसरी गजाल सामान्य मनशाक म्हटल्यार अंगणवाडी जी मित्र बायल आसताली काम करता तिका 7,000 पयलीं पगार आसलो, आतां 10,000 ह्या बजेटान केल्लो आसा. चौथे अत्यंत म्हत्वाचे असे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे आमचे आसात तांकां आपल्यो वस्तू तयार केल्ल्यो आसा त्यो तशें विकपाक गांवांत मेळना, म्हणून खास करून मेरशे हांगा एक सेंटर उबें जाता मोठें, जे सबंद गोंयचे सेल्फ हेल्प ग्रुप कितें उत्पादन करतले थंय व्हरून दिवचे पडटले आनी तांकां तांचे तो फायदो मेळटलो. त्याच प्रमाणे स्वयंपूर्ण गोवा ह्या योजने खातीर स्वयंपूर्ण मित्र, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की एवरी पंचायतान एक गव्हर्मेंटचो मनीस येता आणि तो जे कितें कितें स्किमी आसा, आपल्या पांयार कशें उबे रावतले आमचे गांवचे लोक, हे सगळे इन्फॉर्मेशन काडपा खातीर गोंयचो मनीस एक डेप्यूट केला गव्हर्मेंटान, जो सगळे 191 पंचायतीन आणि म्युनिसिपालिटी एरियान हे सगळे स्वयंपूर्ण गोवा मित्र हे वचपाक सुरू जाले. म्हणजे विचार करा, हे सगळे जर आमी पळयत न्हय तर सामान्य मनशाचो अर्थसंकल्प जो आसा अशें आमी समजूं येता. त्याच खातीर कांय गजाली सांस्कृतीक मळाचेर ते हांव सांगता. अपग्रेडेशन ऑफ कला अकादमी, आमी जाणा की एशियांतली नंबर 1 अशी वास्तू कला अकादमी जी सगळ्यान एकदम मॉडर्न अशी आसा, तिका 50 कोटी दवरले ते अपग्रेडेशन करपाक. आमी जाणा रवींद्र भवन बार्देस तालुक्यांतले लोक खूब अनलकी अशें आमी समजतात, पूण तो विशय प्रामुख्यान सीएमान सारको धरिल्लो आसा आणि म्हापशा रवींद्र भवन जागोय पळयला 2-3 ठिकाणी आणि येणाऱ्या काळान ह्या दिसांनी त्या म्हापशाची बुनयादी फातर बसता. हे रवींद्र भवन आमचे मोठे 15-20 वर्साचे जे स्वप्न उरलां ते म्हापसा, काणकोण आणि पेडणे. तशेंच कोंकणी आणि मराठी भाशा गव्हर्मेंट ऑफिसांनी, सरकारी लेवल ऑफिसांनी खूब कमी वापरता. ती जतन आणि संवर्धन करपा खातीर आनी चडान चड ती वापरपाक जाय कोंकणी मराठी. हाज्या खातीर ताणें खास बजेटान